कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजांच्या लागी एक विशेष आजी आम्ही लायला वेंकटरमण देवस्थानाचकून एक विज्ञापन तशींची एक माहिती दिवच्याक आमी इच्छी पावता आसाची. आमगेले बेलतंगडींतू लायला म्हळ्यार ग्रामांतू आमगेले सगळे समाजाचे एक श्रद्धा केंद्र श्री लायला वेंकटरमण देवस्थान ह्या देवळांतू हेची शोभकृतू संवत्सरांतू काशी मठाधीश श्रीमद श्री संयमीतीर स्वाम्यांगेन तांगेले वसंत मासाचरणे आमगे देवळाक अनुग्रह केलेलो आसा. हेंची संदर्भारी आमगेले वेंकटरमणाले प्रित्यर्थ जावन विशेष जावन आमगेले वेंकटरमण म्हळ्यार भजनाप्रिय वेंकटरमण तो तागेले प्रित्यर्थ जावन अखंड भजना सप्तानुसप्ताह कार्यक्रम म्हळ्यार 49 दिसाचे अहोरात्री भजन हरिनाम संकीर्तनाचे एक अपूर्व जल कार्यक्रम हरिगुरु सेव करच्याक एक महासौभाग्य जलल तसले एक संदर्भ आमकां देवानगी स्वाम्यान अनुग्रह केलेलो आसा. हेच संदर्भारी आमगेले देवस्थानांतू एक सुधींद्रानुग्रह म्हळ्यार एक सभागृह हेच संदर्भारी स्वाम्यांगेले दिव्य हस्तान उद्घाटन जेवचें आसा. ह्या 3 कार्यक्रमाकय आमी प्रितीपूर्वक जावन सगळे आमगेले गौड सारस्वत समाज बांधवांक आमी आमंत्रण ह्या मूलक दिता आसाची. ह्या सर्व कार्यक्रमांतू तुमगेले गांवां आसकून भजना थंड घेवन आमगेले देवळा येवका संकीर्तना सेवेंत तुमी भाग जावका. तशींच व्यास रघुपतीले सन्निधानान चलचें तसलें मठ आसकून चलचें तसलें सर्व वैदिक कार्यक्रम गी स्वाम्याले कार्यक्रमांतू भाग जावका म्हणून विशेष जावन आमी देवळा तर्फेन तुमकां आमंत्रण दिता आसाची आनी तुमगेलें सहकार्य याचन करता आसाची.